11 देवा तुमाचो तुका शांतीपासून पावलं मारून त्यांना पवित्र कृपा मागूया. आंब्यामध्ये पावसापासून शेतीची कामं सुरू झालेली असतात तेव्हा आपल्या योजनेप्रमाणे पाऊस मागचो म्हणून आम्ही सांगा मागूया. जमिनीपासून मागवून सगळं ज्यांना आमच्या मागण्यांची गरज आहे त्या सगळ्यांना आम्ही देवाची आठवण करूया. बाबाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोन्याची ख्रिस्ताची कृपा देवाचा मोह आणि पवित्र आत्म्याचा एक तुमचे सोबत असो. मग बाबू आईची वाचपा केली आमकां संपूर्ण तेव्हा भावार्थ विश्वास उरका पळयता. आयच्या पहिल्या वचनांत आमी आयकलेल्या कशे तरेन एलिजा प्रवादी पोरचे देवार विश्वास दवरपाक पळयता. कितें तांकां निवडून दाखयता देवार तुमकां विश्वास दिवंक जाय कुड्ड्या देवार विश्वास दिवंक जाय. आनी अशे तरेन तांकां आमंत्रण दिता तांच्या खोट्या प्रवाद्यांक आनी सगळे स्पर्धेन एलिजा आपली पदवी वा आपले आसने दाखयता. जेन्ना सर्गांत तो उजो धाडून ताची भेटवणी स्विकारता आनी देखूनच वर्जा हे स्वत मानून घेता की देव हो जीव देव जावन आसा. तो सदांच आपल्या परचे सांगाता आपल्या भावार्थां सांगाता जियेता म्हणून. तेच भाशेन आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू आपल्या पाटलांतराक उदास करून दिता. हांव आयला तो शास्त्र आनी प्रवाद्यांची शिकवण संपूर्ण आयकपाक आयला. म्हणून जेजू आमकां चलयेक आमंत्रण दिता की आमी भावार्थांचो पाटलाव करूं. आनी जेजूचो भावार्थांत पाटलाव करूं म्हळ्यार ताणें दिलेले नेम कायदे पाळून. नेम कायदे पाळटना न्हू फकत भायल्या तरेन पूण काळजांतल्यान जे जेजून शिकयला ते काळजांतल्यान स्विकारून भावार्थांक स्विकारून आनी ताणें दिलेली वाट ते वाटेन आमी चलोवप. तरी आमी सांगता आमी वाटलो घेतना म्हाका जेजू कडेन ती कृपा की ताचे भाशेन आमी आमच्या जिविताची पावलां मारूं आनी देवाक सदांच विस्वाशी रावून आमी ताका कृपा मागूया. तर हे पवित्र रितीन फावो ती बरी वाटणुकीच्या खातीर आमची मागतां आमी वळखून घेवया आनी म्हणुया सर्ववेदा आनी तुमकां म्हजो गुणां सांगता मनांतल्यान प्रभाव जाय आयकून बरें हांवें जायती पातकां केल्या. ह्या पासून सगळ्यांक सांगता सगळ्यांक तुमकां आनी तुमकां भावांनी
क्रिस्ता सौम्या प्रार्थूया. सर्वेश्वरा देवा, बरे ते सगळे तुझेच काम उजवता. तुझ्या मनासारखे आम्ही चिंतून जायते तूच आमच्या मनात घाल आणि तुझ्या आदारात ते पाळून आमकां फावो कर म्हणून आमी खातीरपणी मागता. आमच्या सौम्या तुझ्या पुत्राच्या क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जे राज चलता सासनाच्या सासना. इस्रायलच्या पहिल्या पुस्तकातले वाचन. आहाबान सर इस्रायलींत आपोप काढले आणि प्रवाद्यान कार्मेल डोंगराचेर एकठांय केले. एलियान सगळे परते मुखार येवन म्हळे आणि ती कितले काळ तुमी दोन्हींनी पांय दवरून रावतेल्या. सर्वेश्वर देव तर ताचो पाटलाव करा, बाल तर ताचो पाटलाव करा, पूण लोकांक तांकां जाप दिली ना. तेन्ना एलियान म्हळें, सर्वेश्वराचो प्रवादी हांव एकलो मात उरला. बाळाचे प्रवादी 450 आसात. आमकां 2 भाडे दिया. तांतलो एक ते वेंचून काडूं आनी ताचे कुडके करून लांकडाचेर दवरूं. पूण ताका उजो लायनाकात. हांव आनीक पाडो तयार करतलो आनी लांकडाचेर दवरतलो, पूण ताका उजो लायनाकात. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारा आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतलो. जो देव उलो झाडून जाप दिता तोच खरो देव. तेन्ना सगळ्या लोकांन आपली कपलात उतारली. एलियान बाळाच्या प्रवाद्यांक म्हळें, तुमी पयले एका काडक्याक वेंचून काडा आनी तो तयार करा, कित्याक तुमी जायते आसात. उपरांत तुमच्या देवाक उलो मारा, पूण उजो मात लायनाकात. ताणें आपणाक दिल्ल्या पाड्याक घेवन तो तयार केलो आनी सकाळीं काम 2 वरांपर्यंत बाळाचें नांव उलो मारलें म्हणून बाळ आमकां जाप दी. पूण कांयच आवाज आयकलो ना, कोणेच जाप दिली ना आनी ते आपणे बांदलेले वेगी भोंवतणी नाचले. 2 पार जालो तेन्ना एलियान तांचो चेष्टायो करून म्हळें, व्हडल्यान उलो मारा, तो एक देव. तो चिंतनांनी उठला जाय वा ताका कसलेंय काम पडला जाय वा पैंगीण आसा जाय वा तो भविश्यान येतला जाय आनी ताका उठोवंक जाय. ताणें आतां आनीकी व्हडल्यान भूक मारली आनी तांचे सवय प्रमाणें रगाचेर तलवारी आनी बालकांनी आपणाकच तोपून घाय दिले. 2 पार उतरले आनी आनवल्यो पेटयल्यो वेळपर्यंत ते भूक मारीत रावले, पूण कोणाचोच ताळो आयकलो ना. कोणेच ताका जाप दिली ना आनी कोणेच परवा केली ना. तेन्ना एलियान सगळे परतेक म्हळें, हांगा म्हजेशी लागीं सरा. ती ताचेशी लागीं सरली. ताणें मांडलेली ती सर्वेश्वराची विधी सारकी केली. तुजें नांव इस्रायल म्हूण सर्वेश्वरान सांगल्या त्या जकोबाच्या पुताच्या कुळ्यांचे संख्येक अनुसरून ताणें 12 फातर घेतले आनी त्या फातरांनी ताणें सर्वेश्वराच्या मानाक एक वेदी बांदली आनी ते वेदी भोंवतणी 2 माप बी धरून शकता तितले व्हड एक किळी खणली. उपरांत लांकडां मांडली आनी पाड्याक घातरून कुडके करून लांकडाचेर दवरलो. उपरांत ताणें म्हळें, 4
आमचो दबाव दे म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरण येता म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरण येता म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरण येता सर्वेस्परा तुम्ही सांगतात सायबा तूं म्हजें धन दिसताय तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना दबाव म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरण येता तांचो देव खूब जगयतात तांच्या फाटल्यान ती धांवत वयतात तांचे बरोबर भेटण्यो करूं केदिकच ना म्हज्या वंटांनी ताचें नांव घेवं केदिकच ना दबाव म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरण येता सर्वेस्परा तूंच म्हजो दाय तूंच म्हजो पाद म्हजे दादलेचे तुवें चादीन राखून दवरलाय हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदिकच हारो ना दबाव म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरण येता तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली अनंताची भोवती आनी तुज्या उजव्याक शासनाचे सूख दबाव म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरण येता उद्गार सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय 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 तुजो मार्ग म्हाका दाखय सर्वेस्परा तुज्या स्वताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलोवन व्हर जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो मातेव भगवान शुभ वर्तमान महिमा काय सम्या अध्याय 5 ओळी 17 ते 19 जेजून आपल्या शिष्यांमध्ये समृद्ध व प्रवाद्यांचे शिकवण काढून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजू नाका हांव काढून उडोवंकूय मनशाक उडोवंक आयला हांवें खरेंच हांव तुमकां खरेंच सांगता सर्ग आनी संवसार सर्वपुर्यान घडोवंक जाय तितले घडल्या शिवाय समृद्ध वयले एक अक्षर वा एक तितलेले गुण ना जावची ना म्हणटोच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक चुकून त्या आज्ञाले गुण मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत ताका सर्तीच्या राज्यांत सगळ्या भितर ल्हान म्हणून लेखतले पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत ताका सर्तीच्या राज्यांत व्हड म्हणून मानतली सोम्याचे शुभ वर्तमान Hymn number C14. देणी आमची बेटो काढता, आमची काळजा तातून घालता, आमची मनां तुका कळटा, स्वीकार कर मन प्रतर म्हाका, गोंगा उडो म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोप वेदांत करपाक मानतात असलें जावं म्हाका सर्वेस्पराक आमचे भक्तीचे सेवेचे तुजी दया दिसता अशें आमी तुका भेटयता ती जाणा तुका मान आनी आमचो दुती भोवपाक क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमची कार जावं सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देव मासूं
तुझ्या मुखाच्या पुतावरवी मनशा तुवें रचलय ताचे वरवीं तुज्याशी तुजे शिमेक नासलेलो उदारपण ताका तांचे मूळ स्वयं परतून दिले देखून सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा पृथ्वीर तुका वाखारता दारूण मेळवली तुजी वर्सां सरकार एका ताळ्यात तुका आदी मासता तुज्या सत्ता भोगतांची सभा त्या खातीर सगळ्या देवदूतां खातीर आमी सदांकाळ संतोशान तुजी स्तुती गायता सर्वेश्वरा तरसून होवी तू सगळ्या पवित्राची सर देखून गावावरील तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून निदाना पवित्र कर आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्याची चूल क्रिस्ताची कूड आनी कश्मरण सोसून कुशें तो बरा देवी लागलो तेन्ना ताणें म्हाका घेतलो तुका देव वाचून तो मोडलो आनी आपल्याशी सांग दिलो म्हणून हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासवर समोर करूची देशभरीच्या जेवण जात असताना खास घेतली तुका देव वाचून ती आपल्याशी सांग दिली म्हणून तुम्ही समेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्यानी सांस्कृतीक कराराचे निरोध पालकांचे वक्सलेच्या तुमचे पासून आणि सभाला पासून ते बरवतले हे म्हज्या उल्हासाक करात भावार्थांचो तिथे देखून सर्वेस्वरा सोन्याच्या तुझ्या मरणाच्या उल्हासाक आम्ही तुका भितरचो उर्बो आनी सोडूची खास करयता तुजे मुखार लोकांची सेवा करून आमकां फावो केल्या देखून तुका देव आसता क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्यावरवी आमी खातीर कार्य मागता सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचे विस्तार जाले तुजे परिस्थितीचो उदास कर अशें दिवच्या प्रगटपाक आनी डेरिकांच्या गोळी करपाक आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबरीला प्रतिमोगाक संपूर्ण कर तशेंच कुणाच्या भरवशांत प्रेम केल्या त्या सगळ्यांच्या भावनेचो उल्हास कर आनी तुजे काकोती नंतरलेल्या समेस्तान तुजे मुखारचो प्रकाश पडोवंक फावो कर आम्हा समेस्ताची काकूत कर म्हणून मागता अशें भागवत बरे देवाची मनेसांगाती भाग्यवान सुसेतेचो कोती भाग्यवान दरदूत आनी सर्व काही तुका मानवल्या त्या सगळ्या संतां बरोबर सासणाच्या जिवितांत तुका मानवली तांचे सगळ्या काळ तुका वाखार म्हणटा महिमा गावपाक फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या वरवीं ताचे वरवीं आनी ताचे साकारता ताचे न्याय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्व वेदा लाभा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणान देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आमच्या सर्वतराची आपल्या मनात धरून ताने शिकवलेली प्रार्थना आमी देव घेऊया आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाम होईचा तुझे राज येवो तुझी खुर्ची सदां सदां तशी संवसारांत जावं आमचो आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची कांता वस आनी आमकां सर्वेश्वरा सर्वांगांतली आमकां दया करून ह्या जिवितास सवच सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या संबंधाला जेजू क्रिस्ताच्या न्याय भरवशा
सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे असो. आम्ही एकमेकांक जेजूची शांती देऊया. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काढलेले आमची कापूस कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काढलेले आमची कापूस कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काढलेले आमची शांती. पळयात आनी देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतात. शरीराच्या जीवनात पहिले ते सोबी सुभागी गायनाचो आवटी 29. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या, दोगा तेगा सणां मदें, परेसान तातया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या, दोगा प्रार्थूया. सर्वेश्वरा, तुझे टेकोनी दिवपी करणे होती आमच्या वाकड्या वाटांतली वायटांतली आमकां दया करून मार आनी नीट वाटेनी आमकां चलोवन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्व